म्हणूया जेजू जेजू हांव तुजेर पातयेता जेजू सगळें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा जेजू सगळ्यो मिलाग्री सगळें व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्रीच न्हू पूण जें हांव स्वास घेता जें हांव सकाळीं उठटा जे म्हजे दोळे पळयता जे म्हजे हात कोत्ता म्हजी बोटां चलता म्हजे पांय चलता सगल्यो आख्खे दिसाच्यो आख्खी इतल्यो वर्सां आमी संवसारांत ना त्यो थोड्यो थोड्यो मिलाग्री ते आमी आमकां तो उगडास येयना तो एक फादर सांगता आमकां तो ते उगडास येयना म्हणजे आमी तें चालतें कशें दवरता थोडी सकाळीं उठोना जिमेतूच देवा सुशी गेलें ती आर्गां दिवन पावता ना तेणी दुसऱ्या दिसाचो उजवाडूच पळयना पूण आमी पळयलां आमी पळयता दिसान दीस पळयता दिसान दीस आमकां बरी भलायकी आसा दिसान दीस आमच्या मेजार जेवण आसा दिसान दीस आमचो कितें तरी दिसपटो इलाज सुद्दां हालेलुया हालेलुया आर यू विथ मी हालेलुया यस सो यू आर अ मिरेकल वर्किंग गॉड हालेलुया एंड वी जस्ट हर्ड इन द रीडिंग यू आर द बिगिनिंग एंड द एंड तूं ओरो आनी शेवट हालेलुया You are the Alpha and the Omega. Hallelujah. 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 You are the God who was, who is, and is to come. Jesus. Jesus.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Let me hear you sing. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
way, whenever we say no way, whenever situations come, we say no way, you are the way. Hallelujah. And yes, there is a way. Yeah, there is a way. Hallelujah. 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 Whenever someone says no way, we say Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. No way that person can be alive, we say Yahweh. Hallelujah. If we say no way that problem is going to have a solution, we say Yahweh. Hallelujah. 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 There is no dead end for those who believe in Jesus Christ. Hallelujah. There is no dead end for anyone who believes in Jesus Christ. Hallelujah. There is always a Yahweh. Hallelujah. There is always a way because Jesus Christ is the way, He is the truth, and He is the life. Hallelujah. Do you believe in that? Then let's say hallelujah. Are you feeling shy? Then let's loosen up from that shyness and say hallelujah. Hallelujah. Let's open our mouth. No need to feel shy and say hallelujah. Jesus Christ didn't feel shy when He died for us. So let's say hallelujah. Yahweh. Hallelujah. Yahweh. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus, for getting us all here together. Holy Spirit, your presence fills this place. Thank you, Holy Spirit, for preparing each and everyone's hearts over here. Hallelujah. We are not come here by chance. We are not come here because someone else has told us to come. We are come here because you have predestined us for us to come over here, be a part, and learn the Word of God, and let the Word of God sink in our heart. Hallelujah. Let the Word of God be like a seed and sink in our heart, which is like the soil, and let this Word of God grow in our heart and transform our lives. Hallelujah. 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 Do not be conformed to this world. Romans 12:12. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Hallelujah. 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 आमची मनाची नवसुरणी करूया देवाचे उतर आयकून आणि सजमोन. Hallelujah. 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 आयचे वाचो बहाले on Genesis. दादले आणि बायलाचे pormone. It was talking about man and woman. Hallelujah. So today is 3rd of October. Today is my very best friend's birthday. Hallelujah. So what happened is I remembered what had happened on her wedding. Hallelujah. Hallelujah. For graduation, we were a gang of 13 friends. Hallelujah. Our college gang. Hallelujah. And in that gang, my best friend was there and another friend. Hallelujah. They are gangan, my best friend Halle and Yana Lochero, and they both fell in love and they got married. Hallelujah. The Mogan Polni and Tanchakaza Zane. Hallelujah. The Mogan Polni Pedana, I and he go the waste Kuruna directly also much a seat book kele, bridesmaids of Hallelujah. Ladies of directly seat book kele. Hallelujah. Okay, what chance can I sort what's so blue? So what happened for her wedding is आम्ही ऐकून आयज की देवान एक वस्तुरी करूचली आणि तिका एक हेल्पर म्हण सांगाती एक शराती म्हण तिका एक नाव दिलें. हालेलुया. हालेलुया. आणि देव आमचो मोग करता. आदान आपल्या बायलेचो मोग केलो. देवान सांगला दादल्याक आपल्या बायलेचो मोग कर म्हणून. हालेलुया. आणि Isaiah 54 verse 5. Isaiah 54 verse 5. तातूंत म्हणटा thy maker is thy husband. Hallelujah. तातूंत म्हणटा देव आमचो मोग करता. जे भाशेन एक घोव आपल्या बायलेचो शिमे म्हणलेलो मोग करता. डिझायन केला घोवाक आपल्या बायलेचो मोग करपाक. त्या भाशेन देव आपल्या बायलेक आमचो इतलो मोग करता. देवान आमचो इतलो मोग केलो की जेजूक दिलो आमचे खातीर. हालेलुया. वय की ना? हालेलुया. तर हांव उगडास सांगला ताच्या काजाराक कितें जालें की her husband loves her, right? So the groom, Norian, ताच्या काजाराक गाडी बूक केली. You book a car, right? Respera वचपाक येवपाक गाडी बूक केली. खंयची? BMW. Hallelujah. Orange color, असले कलराचो एक BMW. आनी जरी तर तुमी BMWची स्पेशालिटी जाणा तिका फकत 2च सिटां. Hallelujah. Very expensive car, 2च सिटां आनी सारकी शालो. Beautiful car. Hallelujah. कित्याक BMW बूक केली? कित्याक तो आपल्या बायलेचो मोग करता आनी ताका जाय आपली बायल एक बरी गाडयेन रेस्पेराक आयलेली. हालेलुया.
वय की ना यू वॉन्ट टू गिव द बेस्ट टू द पर्सन हू यू लव हालेलुया तो BMW येवंक ना ताणें आपल्या बायलेकूच BMW बसपाक बूक केली बसोन आनी रेस्पेरांत घेवपाक एक बूक केली BMW हालेलुया तर ते गेले आपलो वेडिंग गावन घेवन आनी BMWची स्पेशालिटी म्हणजे शॅलो आहा तो ते गेले आनी बसले आनी वेन शी सॅट तो आख्खो गांव पफ करून जालो ते ग्रुप करून भितर गेले आनी शी वॉज लायक शी लूक लायक अ स्मॉल चीक कोंबयेची पिलां आसना दाखवले पील करून दिसले हालेलुया ते म्हज्याच हायटीचे ते गांव कडक करून ते सारके गांवांत भितर गेले वय दिसता हालेलुया तो हेंच करून अर्दे वाटेक गेले अर्दे वाटेक कॅमेरामॅना सांगले रावलो आमी फोटो काडया फोटोशूट काडलो ओके आनी त्या काजराक सगल्यो देडयो बाकी हांगाल्यो पळय त्यो म्हज्यो गाडयेन आयल्यो हा एक वॅगनार आहा 2 कलराची सगल्यो देडयो म्हज्या गाडयेन आनी अकोल BMW तो ते गाडयेंतल्यान देंवले आनी फोटोशूट जातकच ते म्हाका म्हणलें सुनीता आय एम नॉट सिटींग इन द BMW आय एम कमिंग इन योर कार ओके आय एम लायक आर यू क्रेजी because I know my friend, okay, the guy friend is also from a gang, okay, and he loves her, okay, he loved her from college, he loved her now, and he still loves her, and he wants her to sit in the BMW. And this girl is saying, Sunita, I'm not coming in the BMW, I'm sitting in the car, because my gown is getting crumpled, I'm totally uncomfortable. I'm like, Velu, are you sure? She's like, yeah, no problem. I'm like, okay. So, I then माझ्या गाडयेन बसले, हालेलुया, आनी आमी गेली रेस्पेरांत वेता पळय थिंगा न्हवरो आहा रावता आपले व्हंकलेक BMW आयली अकोल BMW ना तो पळोवंक लागलो आनी मागीर आयलो आनी मागीर म्हजे गाडयेशी आयलो थिंगा ताका अकोल दिसती थोडी सो आय वॉज द ड्रायवर हांव पयलें देंवलें आनी मागीर तो आयलो सुनीता वॉट हॅपन म्हणूंक लागलो वाय शी हियर वाय शी द वॅगन आय बूक टू BMW फॉर सिलू ओके हिज नेम इज सिल्वेस्टर आय कॉल हिम सिलू We all call him Silu. Silu, she didn't want to sit in that car because she was getting cramped up, like a chick, so she was uncomfortable. And he felt, what do you think? He felt very happy. ताका खुशी जाली तो BMW घेवंक म्हणून. The BMW costed 50,000 for the whole day. Okay, back then, now I don't know how, but back then, that was like 4 years back. 50,000 per day. He spent 50,000 for his bride to come for the wedding. And she chose to come in a wagoner. Hallelujah. He's a very sensitive guy and he felt very sad. You have to see his face. It just went down like this. Hallelujah. Hallelujah. In the same way, God, देवान आमच्या पासून आपल्या एकल्याच पुताक खुर्सार खिलायलो सोमन आमच्या पातळ दुयेंस खुर्सार व्हेलें आमकां सोडवण दिली ताकी आमी आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवपाक हालेलुया हालेलुया पूण जेन्ना आमी भिकाऱ्या भाशेन वेता चिंतून देवान आमचेर वयर कास्त घातल्या देव आमचेर रागार आहा आमकां देव पानीश करूंक सोदता ओली मेंटालिटी घेवन आमी देवाची आमी इमेज करता पळय तेन्ना देवाक कितली पूण दूख दिलें आसतली दिसता आसतली आनी जेन्ना आमी एक पुअर लायफस्टायल पुअर म्हणजे भिरांतेन आमी भीक मागता देवाची असलें लायफस्टायल आमी जियेता पळय तेन्ना देव म्हणटा तूं भीक कित्याक मागताय तूं असल्या जिवितान कित्याक जियेता हांव तुका एक बरें जिवीत दिवंक सोदता आनी तूं एक वायट जिवितान जिवपाक सोदताय देवाक कितली पूण दूख दिसता आसतली हालेलुया ह्या न्हवऱ्याक दूख दिसता आपली अकोल एक वॅगनारान आयलें BMW सोडून त्याच भाशेन देवान आमच्या खातीर एक बरें जिवीत बरो फुडार प्लॅन केला बरें काम बरें एड्युकेशन बरें जिवीत बरें गोठाय आनी आमकां एक कशें मेवता देवाच्या उतराक गोड दवरून सोत मानून आमच्या जिवितान घालून आमी हें जिवीत जिवपाक जाता पूण हें आमी देवाचें उतर सोडटा देवाचें उतर आमी बाहाट करूंक सोदिना देवाचें कोण बाहाट करतलो आमी देवाचें उतर सोत मानूंक सोदिना देवचाराच्या फोटो आमी सोत मानूंक सोदता भिरांतेन जिवंक सोदता आमचें जिवीत सोंपला वेता तसलें जिवीत आमी कम्फर्टेबली जिवंक सोदता करतना देवाक कितें दिसता काय हालेलुया देवान आमकां एक भगवास जिवीत दिला देवान आमकां एक डावनग्रेडेड जिवीत दिला देवान आमकां
देवाच्यो पासावण्यो दिल्या. Hallelujah. God has given us the scriptures. Hallelujah. God has given us His word of God. Hallelujah. देवान आमकां पवित्र आत्मा दिला. Hallelujah. आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू उजार करता काय? या बगोर आमी फकत ब्रदराक म्हाका फोन मारून म्हणटा प्लीज प्रे फॉर अस. Hallelujah. देवान आमकां हत्यार दिला. God has given us that so-called BMW, but are we choosing that Wagoner? Hallelujah. Hallelujah. तातूंत आनी एक स्टोरीचो वड आसलेलो. ओके, रिमेंबर देवाक जाय एक बरें जिवीत आमी जिवपाक. Hallelujah. ह्यो सगळ्यो पासावण्यो ज्यो आहा पळय त्यो आमच्या काळजान घालुया आनी ह्यो सोत मानून ते आमच्या फुडल्यान एक बरें जिवीत ट्रान्सफॉर्म आमचें जिवीत जाता पळय तें पळोवया. Hallelujah. Hallelujah. जेन्ना हांव ही टेस्टिमनी रगत बांशिल्लो लायक उसार कोरिता. Hallelujah. जेन्ना म्हजो ग्रँडपा एम्बुलन्सान आहलो पळय तेन्ना वेन आय सॉ हिम डायिंग आनी हांव जोरीतच म्हणटा नाल्यार ओके हो मरता चल जाली 75 मरता अहेंच हांवें चिंतलेलें नाल्यार म्हजो ग्रँडपा सांगार उरतलो आहलो. आनी त्याच टायमार गिव अप दिलें नाल्यार त्याच टायमार हांवें म्हणलेलें आसूं हांव मरता नाल्यार म्हजो ग्रँडपा सांगार उरतलो आहलो. पूण त्या टायमार देवाचें उतर हांव उगडास आयलें Psalm 91 with long life I satisfy you and you will know of God's great salvation. ही लायन आपणाक करून त्या टायमार पळोवंच लागलें म्हजे तकलेंत घालें हांव उगडास आयलो कित्याक हांवें ती बाहाड केली म्हणून आनी ती लायन हांवें गोड धरली आनी सोत म्हणली आनी म्हजो ग्रँडपा आतां पासून हेल्दी आहा आनी ऑलरेडी ताणें बिजनस आपलें स्टार्ट केलें. तो already, he has a business, 75 years old, he has a business, he goes and sells chicken in Taligaon. He has started going, he started driving his big fat truck and he's already started going and sitting and selling chicken over there. Hallelujah. Hallelujah. This is what the word of God can do. Hallelujah. He was supposed to die of that COVID nonsense, but God gave him a life. Why? Because of the word of God that God has given us. What are we doing with that word of God? Push up on the galtan निघता त्याचे वयर ना बायबलान घालता न्हू बायबलान घालता आनी आदाराचें वर धरता. देवाचें उतर आमकां बायबलान आदाराचें वर दिवंक ना. देवान आपलें उतर आमकां दिलां उजार करूंक. इन द सेम वे दॅट द Sylvester, my friend, he booked a BMW for his wife to use the BMW. Hallelujah. Hallelujah. He wanted her to come like a queen for the wedding. Hallelujah. Hallelujah. But she chose the Wagoner. And he felt sad. In the same way, God has given us the word of God. Hallelujah. देवान आमकां देवाचें उतर दिलां कित्याक उजार करूंक बेश्टो शो पीस कहो करपाक न्हू. देवाचें उतर घेवया आनी उजार करुया. Hallelujah. By heart करुया. Hallelujah. Hallelujah. Let's by heart the word of God. घे आनी वाज आनी जें म्हजें उतर देवाचें उतर तुज्या जिविताक लागता पळय तें घे आनी रगड आपल्या जिविताचेर. Hallelujah. Hallelujah. दुसरी स्टोरीचो हांव उगडास आयलो पळय तो ही. ओके, once upon a time there were two kings. दोन राजा आसले. one good king and one evil king. एक बरो राजा आनी एक वायट राजा. Hallelujah. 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 एक दीस the white raja, okay, one day the bad king, he attacked the good king's kingdom. Hallelujah. Okay, the white raja, the bore rajaचे kingdomaचेर attack केलो, एक झूज मारलें. Hallelujah. And when the bad king attacked, he kidnapped the prince. He kidnapped the son of the good king. Hallelujah. Hallelujah. ते बरो राजाचो चेडो आहलो पळय तो ताका किडनॅप केलो. Hallelujah. The bad king took that son and he hid him in the dark. Hallelujah. And he put him in one small jail. Hallelujah. It was a small son. He put that small son in the jail, in a small jail, and he treated him like one animal. Hallelujah. तो एक वायट राजा आहलो पळय तो ते बऱ्या राजाच्या धाकट्या चेड्याक घेतलो आनी ताका लिपयलो आनी ताका एक कुडान घातलो धाकटुले जेलींत आनी ताका एक जानवरा भाशेन ताका ट्रीट करपाक लागलो. हालेलुया. ताका जॉन जाय जाल्यार ताका जॉन दिनाहलो पूण ताका सांगतालो भीक माग तुका टॉर्चर करतालो म्हाका भीक माग आनी हांव तुका जॉन दितलो. अहो तो वायट राजा त्या बऱ्या राजाच्या चेड्याक अहो ट्रीट करपाक लागलो. हालेलुया. आनी तोच करून हो धाकटो चेडो आहा पळय
पळयतो तोच जावन तो व्हडलो जायत गेलो. पूण तो व्हडलो जायत वेताना तो भिरांतीन ही वॉज गेटींग स्कॅर्ड. तो भिरांतीन वाडलो आनी भिकाऱ्या भाशेन वाडलो. हालेलुया. थोड्या वर्सां आनी त्याच टायमार ताका किडनॅप केलो म्हणटा जातकूच थोड्या वर्सांनी ते बरो राजा जो आसलो तो ट्राय करतालो ताका सोदपाक. आनी थोड्या वर्सांनी त्या बऱ्या राजान एक दुसरो चेडो जालो आनी तो चेडो एक राजा कसो वाडलो. हालेलुया. एक सारको प्रिन्स कसो वाडलो. हालेलुया. आनी जेन्ना तो प्रिन्स कसो तो वाडलो ताणें एक झूज केलें आनी ते झुजान ह्या बरे राजाचो दुसरो चेडो आसलो पळय तो ताणें एक झूज केलें ते बॅड राजाच्या किंगडमाचेर. आनी ताणें वचोन ताजे तो भाग आसलो पळय तो त्या भाग सोडयलो. हालेलुया. हालेलुया. त्या भावाक सोडयलो. हालेलुया. पूण जेन्ना तो व्हडलो भाव जो भिरांतेन वाडलेलो तो भाव जेन्ना आयलो ते बरे राजाच्या किंगडमान त्या राजान ताका पळयलो तो कसो आसलो सामको भिरांतेन आसलो. ताका एक व्हडलो रूम दिलो. राजा कसो आतां प्रिन्स कसो ताका एक व्हडलो रूम दिलो. पूण तरी पूण तो व्हडलो चेडो आसलो पळय तो एक धाकटुल्या कोणशान रावतालो. अहो करून ताका एक आख्खो रूम दिलो. ताका सगळे ताचे किंगडमाची वस्तू दिल्यो. ताका एक रूम दिलो. ताका एक पॅलेस दिली. ताका गाडी दिली. तरी पूण तो धाकटुलो रुमान होत रावतालो. बुफे आसलो पळय तेन्ना जेवणाच्या वेळार तो बुफेशी बसनासलो. तो एक धाकटुल्या जाग्यार बसतालो आनी तो म्हणटालो ना म्हाका धाकटुले कुडके दी ब्रेडाचे. कित्याक तो भिरांतीन वाडलेलो तो. हालेलुया. ताचो सारको स्वभाव चेंज जालोलो. हालेलुया. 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 त्याच भाशेन जेन्ना आदामान तें पातक केल्लें पळय तेन्ना देवचारान आदामाक किडनॅप केलोलो. हालेलुया. आदाम जावन आसलो एक प्रिन्स कसो. हालेलुया. देवाचें सगळें आदामाक आनी एवेक आसलें वय की ना. हालेलुया. पूण जेन्ना आदामान सुलतानाची फूट सोत मारली तेन्ना आदामाक किडनॅप कसो केलो आनी आदामाक किडनॅप केलो म्हणजे आमचें जिवीत किडनॅप जालेलें. पूण जेन्ना आमकां जेजूची सोजमणी मेवता जेन्ना आमकां गमता की जेजू मेलो आमकां सोडवयली आनी आमकां एक राजा भाशेन जिवंक सोदता. आमी राजा भाशेन जिवंक सोदता. अहें आमकां पर्मिशन दिलां. अहें आमकां रायट दिला जिवपाक. अहें आमी आजून सोजमोंक ना जाल्यार तरी पूण आमी भिकाऱ्या भाशेन जियेता. हालेलुया. But God has not designed us to be like beggars. We are inheritors of God's kingdom. Hallelujah. देवान आमकां दिला एक प्रिन्स भाशेन जिवपाक. कोही प्रिन्स कोही जिवपाक देवाचें उतर घेवन देवाचें उतर स्टडी करून देवाचें उतर सोत मानून आनी देवाचें उतर सोत मानून आमी एक आमचें नवें जिवीत करपाक जाय. हालेलुया. पूण जेन्ना हांव आतां बॅक टू द स्टोरी हो आतां प्रिन्स आसलो पळय तो व्हडलो भिरांतीन जियेतालो. आतां ताका हेल्प करपाक ती भिरांतीन तो भायर काडपाक त्या राजान कितें केलें. त्या राजान त्या व्हडल्या प्रिन्साक एक हेल्पर दिलो. कोण दिलो. एक हेल्पर. आनी तो हेल्पर जो व्हडलो प्रिन्स आसा पळय तो भिवून जियेतालो पळय तो त्या हेल्पर ह्या प्रिन्साक शिकयतालो कसो जिवपाक. ह्या प्रिन्साक शिकयतालो ताचो हक ताचो अधिकार की तो भिरांतेन जिवपाक ना. ही ताचीच किंगडम. ताका धाकटुल्या कुडान जिवपाक नाका. ताका आख्खी पॅलेस दिल्या. हो त्या राजान एक हेल्पर दिवन त्या हेल्परान ताका ट्रान्सफॉर्म केलो आनी त्या हेल्परान ताका शिकयलो एक कसो राजा भाशेन जिवपाक. हालेलुया. आनी त्याच भाशेन देवान आमकां जेजू दिलो आमकां सोडवण करूंक आनी आमकां एक हेल्पर दिलो. आमकां शेराती दिलो आनी तो हेल्पर जावन आसा होली स्पिरीट पवित्र आत्मा. हालेलुया. प्लीज may I have John chapter 14 verse 26. John chapter 14 verse 26. NKG version please. NKG, okay? Just put the NKG only please. Thank you. Okay, John 14:26 म्हणटा but the helper the Holy Spirit. Hallelujah. Helper त्या राजान त्या व्हडल्या
राजार आपल्या व्हडल्या चेड्याक सुदोरपाक एक हेल्पर दिलो आनी तो हेल्पर त्या व्हडल्या चेड्याक सारको शिकोवंक लागलो कहो जेवपाक. त्याच भाशेन देवाच्यो भासावण्यो आमकां उगडास करपाक आनी देवाचो मोग आमकां उगडास करपाक देवान आमकां एक आदारी दिला आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मा. हालेलुया, हालेलुया. Eyes on the screen. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send. Okay, now will send. Jesus हालो पळय तेन्ना आतां he has already sent us Holy Spirit. Hallelujah. Pentecost आमकां already दिलो Holy Spirit. Hallelujah. He will teach you all things. आनी हो जो पवित्र आत्मा हा आमकां शिकयता. त्याच भाशेन ते व्हडल्या राजाचो तो हेल्पर ते प्रिन्साक शिकोवपाक लागलो कहो जेवपाक. त्याच भाशेन पवित्र आत्मा आमकां शिकयता भिकाऱ्याचे भाशेन जेवपाक न्हू पूण देवाच्या भुरग्यां भाशेन जेवपाक. हालेलुया, हालेलुया. He will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. आमकां पवित्र आत्मा उगडास करता देवाच्यो भासावणेच्यो. देवान आमकां कितें म्हणलां पळय तें ह्यो सगल्यो आमकां उगडास दिता. हालेलुया. ज्या भाशेन एम्ब्युलन्सान म्हाका पवित्र आत्म्यान उगडास केलो Psalm 91ची लास्ट लायन. ज्या भाशेन आमी कितें प्रॉब्लमान पडटा पळय तेन्ना एक धाकटुलो आवाज येता आनी आमकां देवाच्या उतराचो उगडास दिता. तो धाकटुलो आवाज जावन आसा पवित्र आत्म्याचो. हालेलुया, हालेलुया. And he helps us all the time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. कोंकणी भाशेन John 14:26 आनी कोंकणी भाशेन बरयलें आहा पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सोगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमकां आदाराचो चड गरज. हालेलुया. आनी हें सेम नांव हेल्पर जें आहा हें सेम नांव बायलांक दिलां. जेनेसिसान देवान जेन्ना एवेक रचलो तेन्ना देवान म्हणलें हांव तुमकां एक शारोत आय विल मेक हिम अ हेल्पर आनी तशें करून ताणें एवेक रचली. हालेलुया. आनी हो हेल्पर म्हणजे कितें आमी हेल्पर जेन्ना पळयता न्हू सारक मारपाक पातळलो न्हू पवित्र आत्मा आमकां आमचो एक गुलाम न्हू. पवित्र आत्मा जावन आसा देव आनी पवित्र आत्मा जेन्ना आमी सोकला पडटा पळय तेन्ना आमकां वयर उरता. हालेलुया. When I'm weak then I am strong. Hallelujah. In the same way, Genesis chapter 2 verse 18. Okay, ही लायन म्हणून देवान बायलांक रचली. Hallelujah. Genesis chapter 2 verse 18. And the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. And the next verse please. And that way he created it. Okay, please go to the previous one. On previous verse, please. Genesis 2:18, please. Okay. So I will make him a helper. Hallelujah. So आयच्या वाचपान आमी हें शिकला हेल्पराचें. ओके, की बायलेक एक हेल्पर कसो रचलो आनी जे भाशेन एक आदारांक हेल्प करता त्याच भाशेन पवित्र आत्मा आमकां सद्दां हेल्प करता. हालेलुया, हालेलुया. आनी उगडास दिता देवाच्या उतराचो. हालेलुया. आतां तुमकां वायट बुकलेट आसा वय की ना कन्सर्निंग गार्डियन फियर. ओके, तुमचे कोणी ती बुकलेट आसा आतां. ओके, डू यू हॅव द बुकलेट विथ युअर. ओके, जरी तर ना जाल्यार आमकां देव कसो हेल्प करूंक सोदता तें आमी पळोवया. आमी जेन्ना हांगासर येता आमी म्हणटा त्यो आहा पळय ती बुकलेट मातशी बाय हार्ट करूं. ओके, जरी तर तुमचे कोणी ती बाय हार्ट आहा जाल्यार वेल एंड गूड. बट जरी तर ना जाल्यार आय रिक्वेस्ट यू टू प्लीज गो एंड प्लीज गेट द वायट बुकलेट्स फ्रॉम द पिंक टेबल. जी त्यो वायट बुकलेटी आहा पळय त्यो ओहल्यो प्लीज तुमच्या हातान एक आतां आसूंक जाय. आतां आमी फर्स्ट पेज आहा पळय ती आमी डायसेक्ट करतली आनी आमी जे आमकां एक एक लायन दिल्या पळय ती आमी शिकतली
कोहे आमकां पवित्रात्मा आमकां हेल्प करूंक सोदता. हालेलुया. Please, can I request you to please just go and get your white booklets. Each one should have one white booklet in their hand, please. The pink one. Each one can just go, not to feel shy. Just go and get a white booklet. Konkani nala Konkani, English nala English. Hallelujah. Hallelujah. आता ह्यो ज्यो वायट बुकलेट आहा पळय ती ह्यो आमी बरयलेले मागणेन न्हू. हें मागणें जावन आसा कलेक्शन ऑफ स्क्रिप्चर्स फ्रॉम द बायबल. हालेलुया. आनी भिरांती प्रमाणे ज्यो आहा पळय त्यो स्क्रिप्चर्स सगळ्यो एक हिंगासर कलेक्ट करून दवरल्या. And I will show you how each and every verse is from the Bible. Hallelujah. Hallelujah. Okay, the first line. I am the body of Christ. Okay, यो हांवें 4 लायनी हांवें गेले फावटी हांवें कवर केल्ली. हालेलुया. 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 ओके, देवाक देव वायट वस्तू धाडना आमच्या जिवीतांत. हें प्लीज तुमच्या मोदीन आमच्या सगळ्यांच्या मोदीन आसूंक जाय. God does not send bad things. God is not angry at you. देव तुमचेर रागार ना. देव आमचेर रागार ना. देव आमचो मोग कोत्ता. जे कोण रागार आहा ते आपल्या भुरग्यांक धाडना आमचे सगळे मरपाक. हालेलुया. हालेलुया. ओके, John 10:10 please. John 10:10. Satan comes to kill, steal and destroy. Okay, but I have come to give you life, life in abundance. वायट वस्तू ज्यो येता, ओके, वायट वस्तू आमच्या जिवितांत जाता पळय त्यो देव वायट वस्तू दिना. एवरी गूड एंड परफेक्ट गिफ्ट कम्स फ्रॉम गॉड. हालेलुया. देव गूड एंड परफेक्ट गिफ्ट घालता. पूण कितें वायट आहा पळय तें थीफ डज नॉट कम. मीन्स द थीफ कम्स टू किल, स्टील एंड डिस्ट्रॉय. I have come to give you life and life in abundance. बऱ्यो वस्तू देव आमकां सगळ्यो दिवंक सोदता. आनी जे कितें वायट आमच्या जिवितान आहा पळय त्यो आमकां अधिकार आहा हुकूम घालपाक त्यो वायट वस्तू आमच्या जिवितांतल्यो भायर वचपाक. हालेलुया. हालेलुया. God does not want you to live like filthy poor servants. He wants you to live like the Son of God. Hallelujah. He has created us in His image and likeness. जेन्ना आमकां बावतीज मेळला तेन्ना आमी जेसू क्रिस्तान भितर रिगल्या. हालेलुया. हालेलुया. We have become the son of God, sons of God, not just sons and daughters. Okay, we have become like the sons of God. So same way like how Jesus is the Son of God, we have got that same level. Hallelujah. Hallelujah. We have got that same authority. Hallelujah. Not to become like God, but to destroy the kingdom of darkness. Hallelujah. Hallelujah. Amka devan अधिकार दिला न्हय म्हण देव काय जावपाक पूण सोयतानाचे बँड वाजोवपाक. हालेलुया. तो सोयतान तुमच्या जिवितांत बँड वाजयता जाल्यार तुमकां सगळ्यांक आमकां सगळ्यांक अधिकार आहा सोयतानाचे बँड वाजोवपाक. हालेलुया. हालेलुया. आमकां देवाचें उतर दिलां. द वर्ड ऑफ गॉड इज अलाइव एंड एक्टीव, शार्पर दॅन अ डबल-एज्ड स्वॉर्ड. आमकां एक हत्यार दिलां. त्या हत्याराचें नांव जावन आसा देवाचें उतर. तुमच्या हातीन जें आहा पळय तें देवाच्या उतरांतल्यो सगळ्यो लायनी. आनी जेन्ना आमी हें उजार करता आमच्या जिवितांत जे कितें प्रॉब्लम आहा पळय ते प्रॉब्लम आमच्या पांयां तळा वेता. हालेलुया. तुमकां एक बरें जिवीत जिवपाक जाय ऑर डिफिटेड जिवीत, हारलेलें जिवीत जिवपाक जाय. वाज येवना हारलेलें जिवीत जिवन, वाज येवना सगळ्यो वगत ऑपरेशनान जिवन, वाज येवना सगळ्यो जॅम पडना रातची, वाज येना सगळ्यो वगत वायट वस्तू जाता, वाज येना सगळ्यो वगत ऑप्रेस करपाक सोदता म्हणून, वाज येना ह्यो नाका जाली चिंतना येता म्हणून सगळ्यो वगत. देवाक नाका आमी ohलें जिवीत जिवली. देवाक जाय आमकां एक बरें मेळोलेलें, बरी कूड मेळलेली, बरें जिवीत मेळलेलें. देखून देवान जेजूक धाडला आमच्या खातीर. हालेलुया. पयली लायन उक्ती करून, आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट, सेटन हॅज नो पावर ओवर मी. हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड, सोयताना म्हजेर कसलोच अधिकार ना. ही आसा लायन 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Please put the scripture.
1 Corinthians chapter 12 verse 27. Now you are the body of Christ and members individually. आमची कूड जावन आसा जेजू क्रिस्ताची. सो जेजू क्रिस्ताची कूड तुवें पडटा ओके. जेजू क्रिस्ताची कूड तुवें पडटा वयर की ना? वयर की ना? Let's okay, listen up. Okay, chill. Does Jesus' body fall sick? Jesus' body was crucified and died on the cross. But Jesus Christ rose again in glory. Hallelujah. And his body was so glorious that Mary Magdalene did not even recognize him. Hallelujah. So, question. Jesus' body falls sick? No. We are the body of Christ. In the same way, does sickness have any right to be inside of us? Does sickness have any right to be inside of us? If we are the body of Christ, if there's any cancer which any diagnosis is being given, does that cancer have any right to be inside of us? No. Does that cold or does that headache have any right to be inside of us? No. So we have to tell it to get out. So put your hand on your head and say, I am the body of Christ. You can do that. I am the body of Christ. Louder. Satan has no power over me. How जाणा Jesus Christaचे कूड? सोयतानाक दुयेंसाक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. Hallelujah. Hand down. Okay. तुमच्या प्रॉपर्टीन जोणेक लागीं हांगासर एक प्रॉपर्टी आहा आनी तुमच्या प्रॉपर्टीन जोडी तर कोण भायलो लोक आयलो आनी रावपाक हांगासर रावपाक स्टार्ट जालो. तुमी कितें करतलीं? वेलकम म्हणटलीं आमी? ना. भायर सर हिंगासर म्हणटलीं, रायट? शुअर ना? Get out from here. Who told you to come over here? This is my property. You cannot trespass. In the same way, आमची कूड जावन आसा जेजू क्रिस्ताची. दुयेंसाक आमचे वयर कसलोच अधिकार ना. तर आमी आमचें तोंड उक्तें करून लायफ एंड डेथ इज इन द पावर ऑफ युअर टंग. Proverbs 8:21. Life and death is in the power of your tongue, and you shall eat of its fruits. अधिकार दिवन आमी तोंड उक्तें करून म्हणूंक जाय, get out of my body in Jesus' name. Hallelujah. Not only my body, आनी दुसऱ्या कोणाचेर आमी मागणें करता जाल्यार आत दवरपाक जाता म्हणूंक जाता. You are the body of Christ. Satan sickness has no power over you. I command that sickness to get out in the name of Jesus. Hallelujah. अशें म्हणपाक जाता. Hallelujah. So I want you to imagine right now. Okay, why use your hands? Okay, Mark. Lay hands on the sick and the sick to recover. Mark 16:17. Please have Mark chapter 16 verse 17. Okay. And these signs will follow those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak in new tongues. Next time, please. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. And they will lay hands on the sick, and they will recover. Hallelujah. Okay. म्हणजे ते आत दोतोरी जी दुयेंस आहा पळय ती आनी जी कोण दुयेंत आहा पळय ती बरी जातली. हालेलुया. आतां पळय हांगासर दे विल ले हँड्स. फकत आतूच दवरल्यार पुरो. आमी काम करची ना. कोण काम करतलो? पवित्र आत्मा काम करतलो. होली स्पिरिट हू इज अ हेल्पर, ही विल गेट द वर्क डन. हालेलुया. आमचें जॉब कितें करूंक जाय? आमी फकत म्हणूंक जाय वा आमी फकत आत धरपाक जाय? इतलेंच दवरल्यार पुरो. पवित्र आत्मा काम करतलो. हालेलुया. हालेलुया. तर आमी आमच्या वयर हात धरपाक जाता वा दुसऱ्यांच्या वयर हात धरपाक जाता? हालेलुया. तर आतां आमी आमचेर हात धरपाचें प्लॅन केलां. आतां इमॅजीन आमी दुसऱ्याचेर हात धरतलीं. ओके, आमकां अधिकार दिला कित्याक वी आर द सन्स ऑफ गॉड. हात धरया. ओके, जस्ट कीप युअर हँड इन फ्रंट एंड इमॅजीन युअर प्रेइंग ओवर समवन. सो मान की तुमी कोणाचे दुसऱ्याचे वयर मागणें करता. नो नीड टू फील शाय. ऑलरायट, लेट्स स्टार्ट. ओके, यू आर द बॉडी ऑफ क्राइस्ट. म्हणूया. ओके, विथ अथॉरिटी. यू आर द बॉडी ऑफ क्राइस्ट. Satan, sickness has no power over you. आई बेश्टो आतूच फुडल्यान धर. तुकाचेर धर नाका. तूं जाय आतूच फुडल्यान धर. ओके, थँक यू फॉर शोविंग सम पेशन्स. ओके, यू आर द बॉडी ऑफ क्राइस्ट. तूं जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. सोयतानाक दुयेंसाक तुजे वयर कसलोच अधिकार ना. ओके,
hands down. Hallelujah. आता ही जी लायन म्हणटा पळय ती सोत मारून म्हणुया आनी आमचें काम सगळें करपाक पवित्र आत्मा जे आमच्या भितर आसा तो काम करतलो आनी दितलो. Hallelujah. Hallelujah. All we have to do is just lay the hands. Hallelujah. Next time, okay? I'm the body of Christ. Satan has no power over me. For I overcome evil with good. Okay? Romans chapter 12, verse 21. Romans chapter 12, verse 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. आता ही आमी केन्ना उजार करपाक जाता जेन्ना आमचे वयर कोण नाका जाल्ली बोकळाटां घालता आनी आमकां त्रास करता तेन्ना ही लायन आमकां उडास करपाक जाता. I overcome every evil with good. I overcome every evil with good. Hallelujah. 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 आमकां बरी वायट वस्तू करी पूण when we do something, we continue, we forgive that person and we continue doing something good, we become overcomers. Hallelujah. We overcome that situation. Hallelujah. Next line. I am of God and I have overcome Satan. For greater is Jesus that is in me than the evil one that is in the world. 1 John chapter 4 verse 4. You are fasted like the coming. Get like out you get already. Okay, 1 John 4:4. You are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. कोंकणी भाशेन हांव जावन आसा जिवे देवाचो आनी हांवें सैतानाचेर जोयत व्हेला कारण जो म्हाज्या भितर आसा तो पवित्र आत्मो संवसारान आसलेल्या वायट आपल्या परस ओदीक बलिश्ट. हालेलुया. आता ही लायन हांवें चड केन्ना उजार केल्या जेन्ना कोविडाचो प्रभाव आहलो पळय तेन्ना हांव म्हणटालें ग्रेटर इज जीसस दॅट इज इन मी than the evil one or when all the sickness around in the world. Hallelujah. Hallelujah. And when I was there with my grandpa in that COVID ward, I would say, greater is Jesus that is in me than the evil one that is in the world. Hallelujah. Greater is Jesus that is in me than the COVID which is around in the world. Hallelujah. Hallelujah. I am the body of Christ and Satan, sickness, COVID has no power on me. I would just open my mouth and say that. All that just open your mouth and if you just even whisper, you believe and you just whisper, it just happens. Okay, hallelujah. I just opened my mouth and I just used the word of God. So use that BMW, use that word of God which is given to you. Hallelujah. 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 I am of God and I have overcome. I am of God and I have overcome Satan, for greater is Jesus that is in me than the evil one that is in the world. Then, what is this? I will fear no evil, for you are with me, O Lord. Okay, you are with me. Psalm 23 verse 4. Stop to 23. Verse 4, 23, bold 4. Okay. Though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. तो जेन्ना आमी भिरांतेक सांपडल्या वा जेन्ना कोण अटॅक करपाक येता वा जेन्ना कोण तुमचो जीव काडपाक म्हणलें प्लॅन करता वा जेन्ना दुयेंस आहा दुयेंसाच्यो बोबाव वा फोट्यो चलता भोंवतणी ओके तेन्ना यू कॅन से आय विल फियर नो इवल फॉर यू आर विथ मी. हालेलुया. हालेलुया. ओके whenever if there's any attack or disease or fear, so जेन्ना कोण थोडे फावटी कोण लोक डार्कनेस थोड्यांक डार्कनेसाची भिरांत आसता कोणाक एक रूम लायट बल्ब येता जाल्यार सारकी भियेता खावूंक खावूंक वचपाक तांकां जायना ओके भिरांत दिसता कोण एटॅक येत करीत नाल्यार कोण बुड्डां येत नाल्यार हालेलुया तांकां ही लायन दिवपाक जाता. You don't have to worry. God is with you. Hallelujah. Hallelujah. Okay? Psalm 23 verse 4. Even though if you walk through the valley of shadow of death, even though you walk through your dark room, you will fear no evil. Okay? For God is with you. Please put Psalm 23 verse 4. Okay. Even though you walk through the valley of the shadow of death, you will fear no evil, for God is with you. Hallelujah. Hallelujah. Next. Okay? Word and your spirit, your word and your spirit, they comfort me. Okay? Each line happening 2 Corinthians chapter 1, verse 3. Okay? Blessed be the God and Father of the Lord Jesus Christ,
God of all comfort. Hallelujah. Next line, please. Who comforts us in all our tribulations. Okay. You're all in your stand. Please put the scripture in concerning what you hear. What is this line? In concerning what you hear. In concerning what you hear. Oh yeah. Okay. Now what is this scripture? God of all comfort. Your word and your spirit, they comfort me. Alright? Now what is this comfort? Okay? Ila nami केन्ना उजार करता. God of all comfort. जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें तरी वायट जाता, जेन्ना दूख जाता, especially जेन्ना suppose if one person was in depression, or for example, what is my thing? Okay, my father, okay, was in coma, right? So, oh yeah, if you don't know, my father was in coma, and my mother used to go by his bedside and she used to read Psalm 91, and on his birthday he came out. Alright? So, this is my mother's testimony. So, whenever my mother meets another person, okay, who is in coma, or who is battling for life and death in the hospital, my mother immediately says, hey, read this Psalm 91, open your mouth and read it. I read it for my husband, and he came out from it. God delivered him, God saved him. In the same way, it will work for you also. She comforts that person with the same comfort with which God gave her. In the same way, please put that scripture. 2 Corinthians chapter 1 verse 4. Okay, the God of all comfort, who comforts us in all our tribulations. Who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble. Hallelujah. So whenever my mom, she finds anyone in trouble with a similar situation like hers, she gives her testimony, and Holy Spirit, to the same anointing of the testimony, goes and comforts the other person who is going through that similar situation. Jenna, मुझी माँ encounter मेवता, जी कोणाचो family member, or जी कोण कोमान हा पळय तेन्ना ती त्याच वेळार सांगता म्हजो गो कोमान आहालो, हांव Psalm 91 वाचताली, आनी म्हज्या घोवाक मरणांतलो वाटायलो, मरणांतलो भायर काडलो त्या देवाच्या उतरान. तर तुमी हें Psalm 91 म्हणा, अशें म्हणून ती तांकां कम्फर्ट करता. त्याच भाशेन तें जें आहा पळय ती anointing जें आहा पळय ती ह्या घोवायकीन, ही anointing घेता आनी दुसऱ्यांक सांबाळ दिता, दुसऱ्यांक बरें कशें दिसता, दुसऱ्यांक कम्फर्ट करता. हालेलुया. Hallelujah. So here scripture is also Zamasa. Then the next one. Okay. I am far from oppression, depression, and fear does not come near me. Okay, that is Isaiah 54 verse 14. Please may I have Isaiah 54 verse 14. Okay, in righteousness you shall be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. आता ही लाइन जे आहा पळय ती आता पळय सगळ्यो लायनी आहा ह्यो वायट बुकलेटीन वय की ना. आतां जेन्ना तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा, जे कोण तुमच्या वयर तुमचे आड येता, तुमकां सप्रेस करता, ओके, तेन्ना ही लायन उजार करपाक जाता. I will be far from oppression and fear will not come near me. जेन्ना कितें सिच्युएशन आहा पळय तेन्ना आमकां भिरांत येता पळय तेन्ना ही लायन उजार करपाक जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तो ह्यो सगळ्यो ज्यो लायनी आहा पळय त्यो उजार करपाक जाता आनी बरें जिवीत जिवोवपाक जाता. हालेलुया. प्लीज ह्यो लायनी आहा पळय त्यो जेन्ना असलें सिच्युएशन आहा पळय तो तोंड उक्तें करून आमी म्हणुया आनी उजार करुया. हालेलुया. नेक्स्ट टायम. No weapon formed against you shall prosper, for your righteousness is of the Lord. Hallelujah. Isaiah 54 verse 17. आता ही लाइन तुम्ही तहा बायबलान, no weapon formed against you shall prosper. जे कोण येता तुमच्या वयर, सपोज प्रॉपर्टी मॅटर्स, or सपोज ऑफिसान कितें तरी तुमच्या वयर करपाक सोदता, तो उक्तें करून ही लाइन म्हणया. No weapon formed against me shall prosper, for my righteousness is of the Lord. म्हजे वयर वाजलेले म्हज्या हातार सुफोळ जावचें ना,
कित्याक म्हजें नितीवणपण देवाचें. हालेलुया, हालेलुया. तो उक्तें करून ह्यो सगल्यो लायनी ज्यो आहा पळय त्यो, ह्यो सगळ्यो देवाचे उतर आहा पळय तो उक्तें करून उजार करा. आनी तुमकांच दिसती पडटलें तुमचें सिच्युएशन जें आहा पळय तें चेंज जाता. हालेलुया, हालेलुया. नेक्स्ट लायन. My righteousness is of the Lord. Romans chapter 3, verse 22. Even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and on all who believe. तुम्ही सण म्हणटा तुमकां देवाचें नितीवणपण आहा, म्हणजे तुमकां देवाचें नितीवणपण आहा. हालेलुया. When you believe that you are the righteousness of God, you are the righteousness of God. हालेलुया. आमकां कितें करून देवाचें नितीवणपण जोडपाक ना, पूण देवान आमकां नितीवणपण एक फ्री गिफ्ट कहें दिलां. जे भाशेन ते राजान आपल्या चेड्याक सगळें दिल्लें, त्याच भाशेन देवान आमकां सगळें देवाच्या किंगडमान दिलां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ओके, सो परतून आमी ती स्टोरीचो उगडास करुया. तो एक राजा आहालो, ताचो चेडो किडनॅप केल्लो. सैतानान आमकां आमचें मन किडनॅप करता. हालेलुया. पूण जेन्ना आमकां जेजूची सोजमणी मेळटा, आमकां सोडवण मेळटा. हालेलुया. आमकां जेजूची सोडवण, आमकां जेजूची सोजमणी मेळ्ळ्या. देवाच्या उतरान आमकां जेजूची सोजमणी मेळ्ळ्या. पवित्र आत्म्यान आमकां जेजूची सोजमणी मेळ्ळ्या. जेजून आमच्या पासून कितें केलां पळय ती सोजमणी मेळ्ळ्या. जेन्ना आमकां कितें त्रास कश्ट येता, आमी न्हय हाल्लेली कही बसोन एक सुवातेर व्हरपाची गरज ना. देवाचें उतर घे, तोंड उक्तें कर आनी देवाचें उतर उजार करूंक जाय. हालेलुया. असो दाव मारून मोबायलाचेर स्पीड डायल करून ब्रदरांक सिस्टरींक अशें फोन मारपाची गरज ना. डोंट रन टू द फोन, रन टू द थ्रोन. हालेलुया. फोनाशी वचपाची गरज ना, देवाच्या उतराशी वचा. हालेलुया. आनी दिलां पळय तें देवाचें उतर उक्तें करून आमी उजार करुया. हालेलुया. आनी ह्याच भाशेन आमचें जिवीत चेंज जातलें. हाल्लेले भाशेन भिरांतीन रावपाची गरज ना. राजा भाशेन जिवया, देवाचें उतर उक्तें करून आनी देवाचें उतर म्हणून. हालेलुया. आनी कशें चेंज करतलें तें पवित्र आत्मा आमच्या जिवितान चेंज करतलो. कशें चेंज करतलो तें आमकां सांगपाक जायना, पूण एट दी एंड चेंज जातलें. You will get the result. How you get the result? That's not the case. But you will definitely get the result. Hallelujah. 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 You are the righteousness of God. You are the sons of God. You are overcomers. Holy Spirit is your helper. Hallelujah. पवित्र आत्मा तुमचा आधारी आहे, तुमचा शराबी. Hallelujah. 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 सगळी म्हणूया, Holy Spirit is my helper. पवित्र आत्मा म्हजो शेराबी. पवित्र आत्मा म्हाका आदार दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्लीज ह्यो ज्यो देवाची उतर आमी शिकता पळय ती, जी देवाची उतराची लायन आमच्या जिविताक लागता, तुमच्या जिविताक लागता पळय ती गोड धरा आनी म्हणीत रावात. हालेलुया. जे भाशेन दिसाक 91ची लास्ट लायन गोड धरली आनी म्हणली हांवें सोत मानली. देवाची उतर गोड धरा, सोत माना. जाता तितले फावटी तुमच्या जिविताक म्हणा. कशें तुमचें जिवीत चेंज जातलें तें तुमचें टेंशन न्हू, पूण जिवीत चेंज जातलेंच ही गॅरंटी आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं म्हणया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं म्हणया आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. ओके, सोत मानून म्हणया आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. ओके, भिरांतें म्हणपाची गरज ना, भीक मारून म्हणपाची गरज ना, सोत मारून म्हणा. बिकॉज यू आर द सन्स ऑफ गॉड. हालेलुया. यू आर द चाइल्ड ऑफ गॉड. हालेलुया. सो लेट्स ऑल से I am the body of Christ. Satan has no power over me. I overcome every evil with good. I overcome every evil with good. I am of God. I have overcome Satan. Greater is Jesus that is in me than the evil one that is in the world.
I will fear no evil. You are with me, O Lord. Your word and your spirit, they comfort me. I am far from oppression. Fear does not come near me. No weapon formed against me shall prosper. For my righteousness is of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. केन्ना ह्यो लायनी विचार करपाक जाता पळय ते हांवें फकत एग्जाम्पल्स दिल्या. कश्यो ह्यो लायनी आमच्या जिवितांत विचार करपाक जाता हें पवित्र आत्मो आमकां सजनायतलो. Hallelujah. How to use these lines in our life? That Holy Spirit will guide you. I have only given you some few examples. They're just like peanuts. Few examples. But one line of the Bible can be applied in so many different ways. In so many ways, Holy Spirit can just help you with one simple line. Hallelujah. But just by heart and cherish these lines. By heart this word of God. Because this word of God is Jesus himself. Hallelujah. And the word was God. And the word is God. Hallelujah. देवाचो सोप मनीसालो आनी आमचे मदें जियेलो. हालेलुया. हो जो आसा देवाचो सोप आमचे मदें जियेता. आमी जेन्ना बाहेर करता पळय तेन्ना तो सोप आमच्या जिवितान जियेता आनी आमचें जिवीत न्हवसोडटा. हालेलुया, हालेलुया. सुरी उबी रावया आनी आर्गां दिवया ह्या पवित्र आत्म्याचो एक शेराक एक आनारी कवर जे आमकां देवान दिला. त्या पवित्र आत्मो आमचें शीन आसा. Holy Spirit is there with us. Holy Spirit, our helper, is there with us. पवित्र आत्मा न्हू एक सुकणें. पवित्र आत्मा न्हू एक दुंगोर. पवित्र आत्मा जावन आसा. He is a person. He is a person. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father has sent in my name, He will teach you all things. It is a person who is there with you. And your पवित्र आत्मा सदांकाळ आमचे सगळें आसा. Hallelujah. Hallelujah. हो पवित्र आत्मा आमचे शीन म्हणून आतां आमी सोत मांडुया. सगळीं आमचे दोळे बंद करुया. लेट्स ऑल क्लोज आवर आयज. Holy Spirit, we surrender this time with you. Holy Spirit, the word that we have learned, remind us this word that we have learned in every situation that we go through. Remind us that we are sons of God. Remind us that we don't have to live in fear. God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and sound mind. We are not slaves to fear. We are the child of God. Hallelujah. Hallelujah. आमी भिरांतीन रावपाची गरज ना. पूण पवित्र आत्म्यान आमकां उगडास कर. Hallelujah. आत विस्तारून. Let us all open our hands, spread our hands. Let us not feel shy. Close our eyes and let's communicate with God. Thank God for the gift of, thank God for Holy Spirit that He has given us, who is our helper. When I am weak, then I am strong. Rejoice not, O my enemy. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, the Lord shall be a light unto me. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you, Holy Spirit, for giving us the wisdom. Thank you, Holy Spirit, for teaching us whenever we do not understand. Thank you, Holy Spirit, for guiding us all the time. Brother Bento, if you could just... Thank you, Holy Spirit, for giving us the correct directions. Thank you, Holy Spirit, that whenever we are weak, that you strengthen us. Let us open our mouth and say hallelujah. The manifestation that the Holy Spirit is there with us, one of them is the gift of tongues. So let us open our mouth and let us say hallelujah and praise God. Let's open our mouth and speak. Let's open our mouth and praise God. Let us all say hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let the Holy Spirit walk in you. Holy Spirit is helping you. Holy Spirit is strengthening you. Holy Spirit is destroying all the yoke of the enemy. Holy Spirit is reminding you that you are a son of God. You are no longer a slave of fear. You are a child of God. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus, we destroy the yoke of the enemy. In the name of Jesus, Holy Spirit is inside of each and every one, making each and every one alive, giving life to
हालेलुया हालेलुया. देखून आर्गां देवाक न्हू. कित्याक आर्गां? कितें तरी जालां. मातशें बसात. कितें तरी जालां घडलां. जेजू हालेलुया हालेलुया. सोंतासाच्या उमाड्यांनी आमची काळजां भरल्या अशें गायन केलां न्हू. आमी सोंतासाच्या उमाड्यांनी गायता. संतोश बरीच जाल्या तुमी. आनी कित्याक जाल्या? दोन वस्तू. पयली वस्त जाली हांगासर कितें? मिसाचें बलिदान. हालेलुया हालेलुया. मिसाचें बलिदान. आनी तातूंत आमकां कितें केलां? आयचें दुसरें वाचप म्हणटा न्हू. हालेलुया. हॅव यू रिमेंबर्ड उरला कितें केलां आमकां? दुसऱ्या वाचपान कितें म्हणटा? हेब्रेवान बरयलेलें वाचपान चॅप्टर 2 वर्स आय थिंक 10 आमकां शुद्ध केला. Hebrew 2:9 ओके 9:10. हालेलुया. आमी स्वताच्या उमाड्यांनी भरपाक कारण आसूंक ना न्हू. बायल हें बरोबर तेंच सांगता. म्हजें टिचींग हेंच जातलें. आमकां जावो आमी संतोश बरीच जाल्ली. आमकां जाय आमी खुशाल जाली. तुमगे माय तुका जाय खुशाल जाल्लें अशी जाल्ली जाय बागोवली आनी आमी सारकी दुखे सोंसतल्यो जाल्ल्यो जाय. तुमकां नाका. We all want to be joyful. तर केन्ना येतले? आमची भयणीन सांगलें आमकां. आमची भयणी बसोन सिस्टर सुनीता बसोन सगळे देवा आर्गां दिवया. ताणें दिलां तुमकां संतोश बरीच जावपाक. कशें खुशाल कशें आमी जैतिवंत जावपाक देवाच्या उतरा उदेशी उलोवन देवाचें उतर आमचे भितर येता. संतोष जोरी येता त्रास, जोरी येता कश्ट, जोरी येता जायते वायट आमच्या जिवितांत दुयेंस पिडा. तरी पूण आमचे भितर आसतली खुशालकाय केन्ना? जेन्ना
आमचे मुखार आसा तेन्ना देवाचे उतर म्हणजे देवाच्यो बासावण्यो म्हणून सांगला ताणें देवाच्यो बासावण्यो हालेलुया हालेलुया तर पयलो संतोश कित्याक शुद्ध केला आमकां निर्मळ केला जेजून न्हू केली तुमकां शुद्ध केली तुमी निर्मळ जाली आनी असो आमी पातकां करीत आसा बारीक बारीक चिंतनांनी उतरांनी करीत आसा आमकां शुद्ध केली हें दुसरें वाचप म्हणटा 10 बस 10 हालेलुया हालेलुया आनी तो कितें म्हणटा न्हू आमच्या ह्या फुडाऱ्याक जेजूक फुडाऱ्याक आमकां नितोड करता त्या फुडाऱ्याक सारवासांव दिता त्या फुडाऱ्याक आमची लॉ दिसना आतां आमच्या भावाक म्हणटालो आमची त्यो सोयरीं वो गोच्ची अशी तोवनाशी खंय भोंवता ओ तांकां नांव बरें ना तर तांचें नांव इबाड जालां कांय कारणाक लागून वायटाक तेन्ना कितें करता आमी हो तो कोण सोयरो ना तो सोयरो तो म्हजो तो हेजो तो पयशिलो तो मामाचे तो ही इज नॉट मायंड दिस फार रिलेशन रोखडे पयले आमी कितें करता पयस वता पयस जाय तो न्हू आमचो आनी आयचे वाचप कितें म्हणटा आमकां हो आमचो जेजू आमचो भाव म्हणून आमकां लॉजेना तुमी भयणी म्हणपाक लॉजेना असलो आमचो शुद्ध करता तो जेजू तो लॉजेना तो पळयता आमचे भितर आसा ती पातकां हरशीं आमचे भितर ऑल बॅड स्टफ which is inside of us he can see it but still he does not despise us and say तो म्हणटा म्हजे भावा म्हजे भयणी केदें व्हडलें देवाचे देणे जेजू क्रिस्तांव तेचे फकत देवाक आनी जेजू क्रिस्तांव ताळयो मारया व्हडल्यान कित्याक आमकां तो भावा आनी भयणी म्हणटा हालेलुया आमकां अशें म्हणूंक जायना जेजूचो भाव म्हणूंक जाता जेजूक तरी पूण हालेलुया हालेलुया आमची रावता ती मातशी एक गीत घेवंक जो आत्मो जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला त्या सोयीच्या देवा बाबाचो आत्मो आमचे भितर आसा देखून आमी आनीक खुशाल हालेलुया कित्याक जो आत्मो जेजू क्रिस्ताक जेजू मेलो ताका पुनर्जिवन केलो न्हू ताका पुनर्जिवन केलो कोणाक हांव केलो देवान आपलो आत्मो घातलो आनी ताका मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केलो त्या सुर्गीच्या देवाचो आमच्या बापाचो आत्मो कोणाच्या भितर आसा बाप्तिस्मा वरवीं तो आत्मो आमच्या खुशाल तुमी खुशाल तो कितें करता आत्मो दुयेंसाचो पिडेचो वायटाचो वायट येता त्या वस्तूचो नाश करता जैत करता तरी आमी मातशे 5 मिनट आमी हें गायन घेतले आनी आमीच खुशाल बरी जावया 5 मिनट्स बिफोर 1:30 I have to finish हालेलुया हें काळजाचे खोलायेंतल्यान म्हणोया आनी खुशाल बरी जावया संतोश बरी जावया कित्याक कोणाचो आत्मो आमच्या भितर आहा स्वर्गीच्या देवा बापाचो जाणें जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुणून तर आमचे भितर कसलेंच कितें चलना सारकें आमचे सांदे आमी आयज बागडे केला तांचे पासत आमचे फ्रांसीस भावा पासत ही आमची मेलिसा एकली भयण आसा हॉस्पिटलान आसा जायतो म्हयनो भर जाला ओके तुमचे भितर तुमच्या घरांनी कोण दुयेंत आहा त्रासान पडला काबार जाला कोवार जाला अशें दिसता एवरीथींग इज ओवर इट लुक्स लायक एवरीथींग इज गॉन फिनिश्ड आयज हें जेन्ना गीत म्हणटलें तेन्ना आमची नवसणी जातली दुयेंसाची तेगोवणी जातली आनी जायते बरेपण येतलें म्हूण ह्या गितांतल्यान आमी देवाक आमचे मागणे कशें उबारया देवाक दिनवासया आनी खुशाल बरी जावया हालेलुया आर्जाची भलायकी उबी रावन म्हणल्यार बरें जावपाक Oh
Galatians 3:13 सगळे तुमच्या शिराक तोडून उडयता, मोडून उडयता. तुमकां दिसता तो तुमच्या शिराक पडलो हे आसता, मोडून उडयता, तोडून उडयता. अशें बसय आयज फादरीन कितें सांगलां आमकां ओरोम आनी शेवट आनी आनी कितें ओरोम आनी शेवट आनी कितें सांगलां ओरोम आनी शेवट आनी कितें दोन ओरोम आनी शेवट आनी मदलो काड न्हू द बिगिनींग एंड द एंड एंड आमी चोर आतां आहा ते आमी चोर मोदें आसा मोदें हो वेळ कसो सारका तो चड गरजेचो आमी हो मदलो काड मदलो वेळ खुशाल आहा तुमी हो मदलो वेळ त्रास येयला तुमच्या जिवितांत कॉस्ट येयला भिरांत आयला वाजेन तुमी सारतात जाल्यार आयज जें म्हणटा ह्या गिता वरवीं मातशें बरोवन घेयात 8-11 आनी हें गीत जाय जाल्यार आमच्या भावाची दिनोशी आसतलें तें वच्चें आनी बगत बगत तें म्हणोंक तें घालचें आनी आयकोचें खुशालकाय येतली हो मदलो जो काळ आहा तो सारपाक this mid time which we have to spend before going वयर वयचे आदी हें युट्यूबार आसा न्हू मातशें सांग गॉड्स लव इन हो ग्रुपाचो नांव गॉड्स लव इन हार्मनी ताचेर युट्यूबाचेर हें गीत आहा ओके मदलो वेळ बरो भाशेन सारूंक जाय जाल्यार दुयेंसाचेर पिडेचेर येतले त्रास ताचेर जैत व्हरूंक जाय जाल्यार हें गीत घेवन सोदमानो कितें रोमन्स 8:11 रायट
सकाळ 8:11 ते घरा वचून परतून वतात 8:11 जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन केला त्या सोडीच्या बाबाचो आत्मो आमच्या भितर तो आमच्या भितर राज खुशाल ना तरी पूण खुशाल ना दोतोर येयलो बरो व्हडलो आनी ते सांगल्यार कोण येयला रे व्हडलो येयला रे कोण दोतोर तेगेर तेंची वचून खुशाल आमी हालेलुया हालेलुया थँक्यू जीजस आयज दुसरे फादरीन कितें सांगलां आनी निमाणी स्टोरी कितें सांगली ती एक क्वेश्चन घातलें कोण ती भायर झाडू मारता तिचे झाडू मारता तेंचें नांव बरो इंजरबाजी ती बारीक खबरो आनी म्हाका तेन्ना देवान सांगलें हांगा आमचे भाव आमकां म्हजें नांव जाणा सायमन त्या भावाचें नांव जाणा हे जे हांगा वावर करता ते तो हांगासर हे हॉल पळयता तो महेश आनी मागीर आमचो डॉनाल्ड आनी मागीर हो सतीश भाव हो आमचो भाव सेजिओ हांगासर काम करता हे हांगासर वावर करता मागीर भितर काम करता कोण हेंची नांवां सांगची पडलीं प्रमोद म्हणून एकलो कुजनाला फ्रांसीस ताचो बड्डे आहा तो येवन आमकां संडे आदार करता प्रमोद म्हणून आहा जॉनी म्हणून आमचो भाव आहा एक जोगी म्हणून आहा हेंचो उगडास केल्यार बरो जातलो न्हू आयचे प्रमाणे रोज ल्हान रोज नांव खंय दिसता आमकां ती कांय न्हू पळय तांच्या आदारान हो वावर जाता मागीर आमची तिचो भितर आहा जॉशवा म्हणून मागीर ती टॅक्निकल कमिटी जॉशवा मागीर सिनेट्रा मागीर विलफ्रेड तो येता आदले दिसा देवाक तांचे बाजू व्हडल्यान ताड्यो मारया व्हडल्यान देवाक आर्गां दिवया आनी आमी अशे भिनवाशी जावया घरांनी ल्हान ल्हान वस्तू करता पळय तांच्या सभेन ल्हान ल्हान वस्तू करता तांच्या सभेन तांची नांवां काडून हांव आतां कोणाक सांगतालो हांगासर एक मनीस आसलो ताचें मिशन तें आमचे भाव म्हणटालो तो म्हणल्यार त्याच्या भावाची नांवां एकल्याची 4 जाणांची उगडास उरोनासलो ताका 4 जाणांची पासून नांवां मनांत उरोनासलीं असलें जावचें न्ही जो कोण म्हाका तुका आदार करता ताचे पासून देवाक आर्गां दिवपाक ताचें नांव जाणा जावंक गरजेचें न्हू हालेलुया हालेलुया मागीर तांचें नांव जाणा तुमी जाणा म्युजीक मिनिस्ट्रीचें नांव जाणा बेंटो ऑर्गन वाजयता तो मागीर दुसरो लिनो गिटार वाजयता तो क्रिस्टीन आमची भयण ही देवाक वाकाणणी करता देवाची वाकाणणी करता क्रिस्टीन आमची भयण जी गायन करता ती मधुर आवड तिचो आनी मागीर आमची मारिया भयण आसा तिचो सोदता तांकां आदार करपाक आनी मागीर आमचे युनोची बायल ती आमकां आदार करूंक येता ओके हांचो उगडास करपाक म्हाका दिसलें आनी जायते जाणां हें तयार जालां तें तुमी आतां पळयता जायतो लोक हें तयार करपाक जायत्या जाणांनी आदार दिल्लो आसा हांगासर आमकां आमच्या थोड्या भावाचो अदीक करून व्हडल्यांतले व्हडलें म्हणटा तें एलेन पिंटो आनी ताची फॅमिली बसत देवाक तांचे पासत देवाक तांकां देवा बेसांवांनी बोल्ला म्हणून सोत मानया आनी तांचे सदांच तांचे वचप आनी देवाक आर्गां दिवया बरो वचप हालेलुया ब्रदर जॉन्सन ब्रदर एलरीड हे पायनियर म्हणटा पयले ते हांगासर तांचे मिसांव स्टार्ट करपाक तांचे ते मोन अदी करून एलरीडान हाडलें हांगासर गोंयांत हाडलो ब्रदर जॉन्सनाक आनी तांचें मिशन आसलें देवाचें राज परगडपाक आनी अदीक करून अल्कोहॉलीक आनी ड्रग एडिक्ट हो वावर करपाक दीस वॉज प्रायमरी इनिशियल पयलें आसलें हें मोल बाकी तें बदललें आनी दुसऱ्याचेरूच गेलें नो प्रॉब्लम बट हें तयार जालें ह्या जायत्या लोकां पासत प्रशांत तिंगलो म्हणटा तो आमचो भाव हिंदू भाव ताच्या जिवितांत जायते बदलप येयलें देवाच्या उतरा उदेशी आनी देवाच्या उतराक लागून तांच्या जिवितांत जायतीं बेसांवां येयलीं ताचोय जायते जें घडलां ताच्या आदाराचो ह्या मागीर आमचो हें घर बांदलां तें नातान
नातान हो आमचो भाव ताच्या पासत आनी जायते आमचे दोमणीक हांगासर आसा आमची कमिटी अवेलेबल आसा सेर्वो म्हणून दोमणीक आहा रेबेलो म्हणून आसा मागीर आमचो हे दिसवना फुडल्यान आमी दिसता मागीर आमचो भाव एंड्रू भाव आतां जायतो आमकां आदार दिता जायतो आमचे हें करपाक भुरग्यांक जेवणाचो बंदोबस्त करपाक जायतो आदार दिता सो ह्या सगळ्या पासो देवाक आर्गां दिवया व्हडल्यान आनी ताळयो मारया हालेलुया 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 आनी तुमचे बसत तुमच्या घराव्या बसत तुमी जी हांगासर येता देवाच्या उतराक लागून कोणाकूच लागून येना उगडास धरात तुमी कोणाच्या बसत येना हांगासर जेजू बसत देवा बसत देवाचें उतर घेवचें बसत देवाच्या उतरा उदेशी आमचें जिवीत बदलपा बसत आमी आपल्या वाद्याचें जायना बसप जावना बसत आयचें वाचप मार्क 10:8 आमी आपल्या जेजू म्हणटा तुमी तुमच्या वाद्याचें जालें देखून अशें तुमकां मोजेसान बरोवन दिलें आमी आमच्या वाद्याचे आहा ते आमी आमचे वादे आमचे दिसते आमी आय म्हणटा पळय ते काडपाक तुमी हांगासर येता हालेलुया कितें येता तुमी काडपाक हांगासर हांव व्हडलो हें येता हें बगर येता आमच्या भितर न्हू आपल्या वाद्याचेच हांगा येवन देवाच्या वाद्याचे जावपाक आमी हांगासर कोणाच्या वाद्याचे जावपाक माय फिलिंग्स माय इमोशन गीत गायला न्हू जियो न्हू जियेता हांव न्हय तितून अर्थ कळला तुमकां म्हणटा तें हांव न्हय पूण कोण देव पुतू जेजू आमचे भितर हांव न्हय नॉट मी not about me it's about Jesus it's not me हांव न्हय हालेलुया बरो जालें थँक यू जेजस आर्गां तुका बापा आर्गां तुका जेजू ह्या दिसा पासत ह्या वेळा पासत तुज्या ह्या मिसाच्या बलिदाना पासत जेजूच्या समोर जेजून आमकां आपली कूड समोर आयल्या ताच्या पासत बाबा तुका आर्गां तुका वाकाणी आमच्या यात्नीक भावा पासत सुदे पासत तुका आर्गां तुका वाकाणी आनी हें सगळें आमी आतांच मागणी तुका उबारला ताच्या पासत बापा तुका आर्गां तुका वाकाणी ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यां पासत हें घर चलता ह्या तुज्या भुरग्यां पासत तुका आर्गां तुका वाकाणी तुका मोहिमा आनी ह्या जेवणाचेर आनी हें जेवण रांदलेल्याचेर आनी ह्या सगळ्या तुज्या पुता धुवांचेर तुवें भरपूर आशिर्वाद घातला म्हूण आमी सोद मानता सगळ्या बेसांवांनी तांकां तुवें बोल्लां आनी तांच्या जिवितांत खुशालकाय संतोश आयला म्हूण आमी सोद मानता आनी देखून बाबा तुका आर्गां आनी तुका वाकाणी दिता ही आमी मागणी करता बाबा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन हालेलुया हालेलुया बाबा तुका कवितांतल्यान व्हडल्यान ताळयो थँक यू जीजस आर्गां तुका बाबा आर्गां तुका जेजू आर्गां तुका पवित्र